అవును ఇట్ల సునియ 1 2 3 హ ఫస్ట్ విల్ టేక్ యువర్స్ ద డి యా నో నో యార్ ఇప్పుడు లైవ్ లైవ్ స్టార్ట్ టు మార్ మేడం పోయి మేడం జీ గారు మేడం మ్యాచ్ నామినేషన్ బోల్లా ఫోర్ జెడ్పి వాట్ డు లైక్ టెల్ అబౌట్ आज हमें फॉर्म भरला आनी लोकानी माका डिमांड केलो की फॉर्म भर म्हणून लास्ट मोमेंटाक हांवें फॉर्म भरला आनी लोकांक जाय आसले हांव इलेक्शन आनी उबे रावल्लें सो ताका लागून आयज हांवें फॉर्म भरला आनी हांव लोकां बरां रावतलें मॅडम तुमचे पयली हजबंड एक्झेक्टीव मेंबर आसले आनी आतां तुमी फॉर्म भरला कितें अशी कामां आनी कितें लोकांनी तेणी झेडपी फॉर्म तेणी झेडपी इलेक्शनां ते मी आसले न्हू आसले न्हू पयल्या तेचो मॅनिफेस्टो केल्लो आसा सो तेजे आनी इनकम्प्लीट उरलो हांवें 2 वर्सांची इनकम्प्लीट उरलो हांवें ती वर्क्स हांव कम्प्लीट करतलें आनी लोकांचे कितें आसा न्हू तेय बी हांव ट्राय करतलें हें करपाक मॅडम पयली तुमी डेप्युटी सरपंच सुद्दां आशिल्ले यू हॅव एक्सपिरियन्स कशे पद्दतीन तुमी चित्ता दोन लास्ट 2 इयर्स यू वील टेक ऑन डेवलपमेंट झेडपी इलेक्शन पंचायती इलेक्शनान हांव 5 वर्सां एज अ डेप्युटी सरपंच म्हूण आसलें 2012 आनी आतां हांव एज अ झेडपी इलेक्शनाक फॉर्म भरलां लोकांचे डिमांड आसा म्हूण भरलां लास्ट मोमेंटाक भरलां सो हांव जाता तितलें ट्राय करतलें तेजो मॅनिफेस्टो कम्प्लीट करपाक प्लस म्हाजे सायडीच्यान कितें आसा तेंय हांव कम्प्लीट करूंक ट्राय करतलें लोकांचे जाता तितलें हांव हॅल्प करतलें मॅडम डबल ट्रॅकींग इश्यू खूब चल्ला तुमी वॉट वील बी युअर दीस डबल ट्रॅकींग हांव सदां लोकांच्या बराबर रावतलें अंतन बाब आज तुमची तुमची घरकान्नीन लास्ट मोमेंटात भरला सो कितें सांगपाचें म्हटल्यार आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा मिरसेना मेंडीस ती वाज म्हजी घरकान्न जावन आसा आनीक तेणें फाटले 2012 तेणें एक डेप्युटी सरपंच म्हूण आमचे कोर्तालीं विलेजेस पंचायतान तेणें काम केल्लें आसा आनी तेच भाशेन तेजेन पयलीं हांवें 20 वर्सां पंचायतान काम केलें डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी सरपंच जालो तशें लोकांनी म्हाका झेडपी 2 फावटी एलेक्ट करून हाडलो आनीक ताचे इतलेंच न्हय तरी आसतना म्हणजे हांवें ग्रासरूटाचेर हांवें काम केलें आसा आनी तेकाय थोडे एक्सपिरियन्स आसा तेकाय खबर आसा कितें काम करपाक कित्याक लोकांच्या बाराचें थोडें काम केल्लें आसा आनी आमचे सगळे जे आमचे वर्कर्स जे आमचे डिमांड करपाक लागले कोर्ताल कंट्री लोकांक म्हणपाक लागले बाबा तूं मिसेसाक कित्याक पयसना लास्ट म्हणटा आयज येवन आमी लोकांच्या डिमांडाचेर आमी आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी ताका एक्सपिरियन्स आसा आनी हांव जें कितें काम करता तें लोकांक भरपूर खबर आसा आनीक आमचे जर तुमी मिडियांतल्यान तर तुमकां खबर आसा हांवें जें म्हजे लागीं जें काम करता हांव तें सदांच लोकां पासत काम करता आनी काम करीत येयल्लो आसा तुमकां खबर आसा आमचे लागीं कोर्ताली फार्मर्स क्लबा लागीं आमचे हॉर्स वॅन आसा एम्बुलंस आसा मशिनरी आसा आमची शेताची सुपाची बाकीचे एम्बुलंस आसा हे जायती जी आमची लोकांक आमी सर्वीस दिता हे लोकांक भरपूर खबर आसा आनी ही सर्वीस दिवपाक सोंपें न्हय हॉर्स वॅन हाडपाक मॉर्ग हाडपाक एम्बुलंस हाडपाक बाकीचे मशिनरी हाडपाक इजी पूण लोकांक जे केन्ना गरज आसता ते टायमार पावपाक वेरी डिफिकल्ट एक फावट कितें आसता एक फावट आमचो ड्रायव्हर देखून पावना ड्रायव्हर देखून ना जाल्यार हांव खंयच्या टायमार मिसेसाक देखून खबर आसपाना हांव कोणाक रातचो फोन येयलो जाल्यार हांव मिसेसाक देखून सांगनासतना हांव लोकांचे कामाक कितेंय करपाक कोणाक कितें जालें जाल्यार हांव ताका पावता हांव त्या टायमार भायर सरता सोंपें न्हय हाडून घराक दवरपाक तें यूज जावपाक जाय आनी ते टायमार लोकांक पावता तेन्ना लोकांक वेल्यू आसता अरुण बाब तुमचेर खंय तरी जे काँग्रेस लिडर थोडे आरोप करतात तुमी आपल्या फॅमिली बसयला जाता आनी तेचेर तुमी कशें रियॅक्ट करतात पण काँग्रेस न्हू काँग्रेसाक कितें दिसता लोकांक सगळ्याक खबर आसा आनी काँग्रेस कशें फायदो घेता लोकांक मिसगायड कशें करता हे लोकांक सगळे कळोन येयल्ले आसा ते आनी हांवें सांगपाची गरज ना आनी जो काँग्रेसमॅन जो कोण आपूण सोदता न्हू म्हणटा न्हू तो पयलीं ताका विचार कितले पार्टीन भोंवन येयला तो हातून तसोच आसा हातून आसा तसोच आसा हातूनीक हेणे लिडरान लिडर करूंक ना हातूनीक हातूनीक पार्टीन खंयचे पार्टीन लिडर करना हातूनीक सगळे आमचे हे लोकांनी जे आमचे भाव आमचे जे वोटर आहा तेणी लिडर केला आसा आयज ग्रासरुटाचेर हातून काम केलां आसा ताकाच लागून आयज ग्रासरुटाचेर सावन आयज टॉप लेवलाचेर पावला आसात आनी ताकाच लागून
जी दोन वर्सा उरल्या दोनूच फकत वर्सां उरल्या म्हणपाक लागले तुमी तूं मिसेसाक घाल कित्याक तुगेली बाकीची मुगे मॅनिफेस्टो आसलो 2015 मॅनिफेस्टो आसलो जेन्ना हांवें जेडपी जालो जेन्ना मॅनिफेस्टो केलो तेन्ना 100% हांवें 2015 मॅनिफेस्टो कंप्लीट केल्लो तेजे उपरांत 2020 जेन्ना जेडपी इलेक्शन जाली तेन्ना मागीर थोडी अशी मुगे मॅनिफेस्टो आसलो आनी थोडी कामां पेंडींग आसा आनी ती पेंडींग म्हण ती चडशें हांव जाणा लोकांक आनी आतां एज अ MLA बी जालां लोकांक उदकाचे प्रोब्लम आसा लायटीचे प्रोब्लम आसा आनी मेन म्हणटा ते आमचे हांव पळयता हांव भोंवता तेन्ना म्हाका लोकांचे चडशे डिमांड आसा तो रोड्स इंटरनल रोड जावं ड्रेनेज ह्यो आमी कांसावली पयली हांवें वेलसांव पयलें की ही धाकटे धाकटी जे रोड आहाय ते म्हाका हे दोन वर्सां भितर जे ZP जे जी कामां करपाक जाता ती हांव आमच्या म्हज्या आदारान आनी ताच्या आदाराचेर म्हाका दिसता की आमचे जे रोड आहाय वेलसांव कांसावली कोडतालीं कोणसावली जे बोगवाडा कितें हे रोड आहा ते हांव इंटरनल रोड आहाय ते म्हाका कंप्लीट करून लोकांक दिवपाक जाय कित्याक नेक्स्ट टायम केन्नाय सांगपाक बरें पडटलें बाबा आंतोनीन लास्ट टायम 2015 100% काम केलें आनी 2020 टायमार हांवें जेन्ना म्हजो मॅनिफेस्टो काडलो तेन्नाय म्हाका लोकांक दाखोवपाक जाय ही दोन वर्सां कित्याक एक वर्स बेश्टेंच गेल्लें आसा एज अ ZP पूण तरी आसतना ही दोन वर्सां उरलें ती हांव जाता ते भाशेन ताका कित्याक ताकाय एक्सपिरियन्स आसा आनी म्हजे एक्सपिरियन्स म्हणल्यार आनी एज अ MLA म्हणल्यार आनी म्हाका गोवर्मेंटाचो सपोर्ट आसा इतलीं वर्सां म्हाका केन्ना सपोर्ट केन्ना मेळना पूण फस्ट टायम एज अ MLA जाला आनी म्हाका इतलीं वर्सांनी म्हाका एक पावर मेळ्ळो आसा आनी होच पावर हांव लोकांक दाखयतलो आनी म्हाका दाखोवपाक जाय बाबा थोडे जे काँग्रेसमॅन जे उलयताय न्हू ते लोकांनी हांवें सांगपाची गरज ना सगळो लोक उलयता कितले मिडिया जावं कितली कांतारां कितली हे येता कमेंट्स येता ते तुमकां खबर आसा ते आनी हांवें उलोवन दाखोवपाची गरज ना आनी म्हाका व्हडलो शो मारपाचो नाका म्हाका लोकांक काम करून दाखोवपाक जाय आनी म्हजो मेन एम जावन आसा केसरवाल जे केसरवाल आसा ते म्हाका स्प्रींग इतले ब्युटिफूल करून दाखोवपाक जाय ऑल गोवा लेवल आख्खे इंडिया लेवलाचे वर्ल्डाचे लोकांक हांगा येवन लोकां जाता ते भशेन म्हाका एक एट्रेक्शन हाडून हे म्हाका आमचे केसरवाल आसा ते म्हाका स्प्रींग सारके ब्युटिफिकेशन करून लोकांक नदरेक हाडपाक जाय मॅडम तुम्ही आयज सपोर्ट दिवपाक येयल्या आनी कितें सांगूं सोदता जे भाशेन कमेंट्स आनी तुमी बी क्वेश्चन केले एक सराक की फॅमिली राज म्हण सी पयल सद्या जेन्ना एक मनीस पार्टीचे बसता ही हॅज गॉट सम पार्टी सेंटिमेंटल वोट्स हिंगा आयज आमचो कँडिडेट एक इंडिपेंडंट कँडिडेट म्हूण बसला आमकांय आमचे वर्कर्सां मदें सराकूय जायतें हें करचें पडलें सर वॉज नेवर हॅविंग द इंटेन्शन आपणागे बायलेक बसोवपाचें बट वी वॉट द आमकां हें डिसिजन घेवपाक पडलें कित्याक सी हार्डली एक मनूच उरलां आनी इलेक्शन म्हणटरी ग्रावंड ग्रासरूट लेवलाचेर सुद्दां काम करपाक जाय कोणाकूय बसोवपाक जातालें सरान बट देन सरूय बीन तेजे दुयेंसाक लागून तो एक ऑलमोस्ट दोन सुमना तो बरो ना जालो वी डिंट डू एनी वर्क हे भशेन हे सिट्युएशनाचे वी कुडंट गेट अ कँडिडेट वेरीन यू नो डायरेक्टली हाडून बसयलो सो दीस इज द रिझन दॅट वी सेड ओके सर तुगेली मिसेस शी इज ऑल्सो हॅविंग अ पॉलिटिकल बॅकग्राऊंड आनी जेन्ना तूं जर तो रूल जे भशेन आसा ते भशेन तुगेले बीन सपोर्टा प्रमाणे आमची कामां जातली वी ऑल एन्ड दीस वॉज द लास्ट मुमेंट डिसिजन ना जाल्यार सराक जर तर फॅमिली राज करपाक जाय आसलो जाल्यार हे फॉर्म ती पयली भरता आसलेली आज कितले दीस जाले टुडे इज द लास्ट डे ऑफ नॉमिनेशन देखून आयज आमी काल इतले लोकांनी येवन प्रेशरायज केले म्हण सर इज फोर्स टू कीप हीज वायफ एज दीस कितें तुमी आयज सांगूं सोदता आयज तुमी सपोर्टाक हांगा येयल्या आनी नॉमिनेशन आयज घेता कितें सांगूं सोदता आयज नॉमिनेशन सांगपाक सोदता आमी पयले काँग्रेसाच्या जो लिडर म्हणटा ऑलेसाक सांगपाक सोदता की आमचो MLA आहा तो निदोंग ना तो भोंवता तो सगळें करता ऑलेसाक सांगूं सोदता तुज्या माध्यमांतल्यान जो तूं मॅसेज दिता लोकांक तूं व्हिडियो काडा ते बंद कर कित्याक तुका इलेक्शनाक तूं फ्रस्ट्रेट जाल्लो आहा आनी तें फ्रस्ट्रेशन तूं लोकांक हे फ्रस्ट्रेशनाक तूं मिसोड करता तूं सांगता की तेणें तेकोडे कांय काम जालें ना तुकोडे कितें एविडंस आसा की तेगेलीं कामां पेंडींग आहाय इज देर एनी एविडंस वीथ यू इज देर एनी कंप्लेन्स तुगे पंचायतांत जावं तुगे काँग्रेस ऑफिसांत कितें येयलो आसा की कोडतालीं कॉन्स्टिट्युएंसी दीस आर द पेंडींग वर्क तुका आसा तुवें दाखोवचो ना जाल्यार तुवें तुगे तोंड बंद करचें आनी हांव सांगूं सोदतां काँग्रेस लिडरांक की हो जो आसा ऑलेंस तो मायनस वोट तुमगेली खुंयची काँग्रेसाची आनी ऑलेंसा सांगूं सोदता तूं तुगेलो जे कितें आसा मॅनिफेस्टो तो सांग तूं MLAचे उलोवपाक तुका अधिकार ना कित्याक तुका सगळे कडेन रिजेक्ट केला सगळे पार्टींनी तूं ZP बसला तूं सगळ्या बसला MLA बसला आनी तुका रिजेक्ट केला ज्या मनशाक रिजेक्ट करता तेका अधिकार ना दुसऱ्यांचेर उलोवपाक मॅडम कित्याक घेतपाक जाय
मैडम जिंकपाक जाय जेन्ना हांव एक सोशल वर्कर इन कोर्ता वेलसांव विलेज आमच्या वेलसांव विलेजीन जायते आमी प्रोपोजल घायले सरान जायते केले जे 40 इयर्स रोड नासले ते 40 इयर्सा रोड कंप्लीट करून दिले आनी थोडे पेंडींग वर्क आहाय ते आमी घायलो आहाय ते पेंडींग वर्क जेन्ना आमी सरा सांगले की आज तेजी मॅडम ही एक्सपिरियन्स आहा आनी तेजे ऑफीस जे MLA ऑफीस तेका यूज करपाक मेळटले आनी हाल्या जायते ऑफिसरांक घेवन सर हें घेता इन्स्पेक्शन घेता सो त्या वेळार त्याच ऑफिसर तो ZB काम करूं शकतले आनी आमकां इजी पडटले काम करून घेवपाक आनी जेन्ना तो रुलिंगाक आमी आज रुलिंगाक सपोर्ट करताय सो आमकां खात्री आहा की आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी एक बरी डॅवलपमेंटाची वयतली आनी दोगांनी तरी तेणी एकवटान काम केले आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी ब्युटिफूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी जातली कित्याक आमी पळयता तेन्ना जे जायते लिडर उलयता वेलसांव कांय करपाक नाका वेलसांव डॅवलपमेंट नाका वेलसांव इतले इंटरनल रोड लोकांक त्रास जाताय लोकांक इतली प्रॉब्लम्स आहाय लायटीचे उदकाचे इतली प्रॉब्लम्स आहाय आनी सरान जी भोवन ZP आसतना केला ते की तेगेले मॅडम फायनल करतली म्हूण आमकां खात्री आहा आनी आमी परतूनय सांगूंक सोदताय ह्या वॉलेसाक तूं तुजें तोंड बंद कर आनी तूं तुगेले कोणा कँडिडेटा सपोर्ट करता तेंकां सपोर्ट कर बट आमी सांगूंक सोदताय तूं आहा थिंगा तूं कोणा सपोर्ट करता थिंगा मायनस वोट आमकां सर सदांच अवेलेबल आसता अशें केन्नाच जावना की वी हॅव वॉक्ड अप टू हीम फॉर एनी रिझन कितें प्रॉब्लम आसा सर सदांच अवेलेबल आमकां मेळटा आमच्या मदींच आसता सिमिलरली तेंची वायफ मॅडम ती आमकां अप्रोचेबल आसा सो आतां ऑब्वियसली जेन्ना सराची कामां पेंडींग उरिल्ली आसा वेन तो ZP आशिल्लो तेन्ना द नेक्स्ट पर्सन हू कॅन वेरी वेल हँडल द वर्क घरांतलोच मनीस बिकॉज ते जे काम उरिल्ले आसा इनकम्प्लीट ते कितले पर्यंत उरिल्ले आसा ते घरांतल्या मनशाक चड बरें खबर आसता एन्ड आय एम व्हेरी मच श्युअर मॅडम आमकां ते करून दाखयतली कंप्लीट नो डाऊट्स इन दॅट थँक्यू